जिंकण्याचा मोह नाही, हारण्याचे भय नाही. स्वामी शक्ती ज्यांच्या पाठी, वेदनेच्या सुटल्या गाठी. सोबतीला नाही कोणी, सोबतीला माझी स्वामी. उन्हामध्ये सावली स्वामी, सुखामध्ये दुःख हे स्वामी. कष्टामध्ये भरले स्वामी, वेदनेच्या अंत स्वामी. श्री स्वामी समर्था, श्री स्वामी समर्था, श्री स्वामी समर्था, श्री स्वामी समर्था. हॅलो गायज, वेलकम बॅक अगेन टू माय चॅनल. आणि आता तुम्ही हो युनिफॉर्म म्हटल्यार नायटी पळयता न्हू, तेजें कारण कितें काय म्हटल्यार म्हाका बरें ना परतून द सेम थिंग. सर्दी म्हटल्यार सकाळी इंजेक्शन घेतलें आनी सर्दी अचानक गायब जाली. इवन म्हाका ड्राय कफ येतालो ती बीन गायब जाली. आनी आतां डॉक्टरान सांगलें की मातशें थ्रोट इन्फेक्शन आसा, बिकॉज धुळीची तुका सॉलीड एलर्जी जाल्ली आसा. सो त्या कारणाक लागून वेंटिलेशन बीन फूल आमचें बंद आसा आनी हांव बंदूच दवरतां. बट कशें आसा, धूळ आसता न्हू किचन न्हू, बाथरुमाचे जे एक्झॉस्ट फॅनाचे सकयल जे विंडोज आसा तेजे बीन गॅप आसा तातूंतल्यान येता. नाजाल्यार मातशें तरी दार बीन ओपन दवरता आमी, लायक फाटले गॅलरींतले नाजाल्यार मेन दार बीन. सो थंयच्यान धूळ येवपाची म्हटल्यार कितें म्हणटा तें येवपाची शक्यता आसा. सो डॉक्टरान सांगलें जाता तितले प्रिकॉशन्स घे. मिठाचें गागलींग करनाका म्हणून सांगलें तेणें. सॉल्ट वॉटर घेवन गागलींग करनाका, बट जिंजर घालून, जिंजराचे उदकान बॉयल्ड वॉटरान जिंजर बरें ग्रेट करून घालून गागलींग करपाक सांगलां तेणें. आनी हें म्हाका सकाळीं सांगलां, आजुनी एकूय फाटी करूंक ना. घोवान म्हाका आपुणून सांगलें की आपूण तुका तें उदक करून दिता, तूं एक फाटी गागल कर म्हणून. सो म्हाका न्हू सकाळच्यान लायक हांव बेडारूच आसलें, ताका लागून हें सगळें घालून घोवान म्हाका सांगलें हें नायटी गिटी घालून विडियो बीन तसलें कांय काडनाका. बट म्हाका व्लॉगींग न्हू सुरवात करपाचो आसलो. सो आतां हांव न्हातां, चेंज करतां, वखदां घेतलीं, इंजेक्शन्स घेतल्या कारणान न्हू आंगाक एक डिफरंटूच स्मेल येयल्ल्या भशेन जाता. सो मातशें फ्रेश जाता हांव आनी मागीर मेळटा तुमकां. ओके, बाय. हॅलो, हो न्हालें, न्हांवन आयलें आनी न्हू फ्रेश दिसता. बट आतां घोव सकयल गेलो, घोव आनी चेडो सकयल गेलो. मातशी सायकल तेजी मोडली, सो ती कितें तरी मातशें रिपेर करपाक सकयल गेलो. ते खडखड आवाज न्हू, बेजार येता. हांगा कन्स्ट्रक्शन कामां इतली चालू आसता. ओ माय गॉड, सकाळचे 9 स्टार्ट जाता ते सांजचे 6 मेरेन. आतां फक्त 5 मिनटां उरलीं 6 जावपाक. सो होपफुली 5 मिनटान बंद जाल्यार पुरो हें. बट त्या म्हणसर आमचें उलोवणूय जातलें. ओके, कमींग बॅक टू दीस. हें हांवें ते दीस वास्को गेल्लें न्हू, 100क 3 नेल पॉलीश. एंड नेल पॉलिशांची न्हू म्हाका खूब क्रेज आसा हय. सो आतां हांवें ही लायिल्ली आसा नेल पॉलीश आनी ताज्या वयर आतां ट्रान्सपरंट. बट ताज्या पयलीं न्हू तें हांव सदांच करतां. ही बाबा, हें एक जॉन्सन बेबी आनी हें एक्चुली काबार जाल्लें आसा, बट पिळून शुड्डून लायता. बिकॉज हे फाटी म्हाका मार्केटींग करता आसतना घोवान घेवन दिवंक ना म्हणून हाज्यार आनी आमची गांवठी लोकांची फेर अँड लवली जी क्रीम आसा न्हू ताज्यार दीस चलयता. सो घोव येवच्या पयलीं न्हू हें सगळें करून घेता नाटकां, मागीर ओग्गी वचोन बेडार न्हिदतलें. क्वॉन्टिटी पळयात. संसार माझा रेखिती दिसते, मजला सुखची तळवी, मी संसार माझा. फक्त तोंडाक लावला आनी तोंड गोरें जालें आनी हात काळे दिसता. बरं येयलें ओहो, रावा रे बाबा उबी, मातशें प्रेजेंटेशनूय बरें जावंक जाय न्हू. सो ही सनस्क्रीम जी हांवें 2 म्हयने तरी चलयली, इल्ली लावन. ओके, बस इतलें न्हू. सांच्या टायमाक मातशें न्हांवन लायता हांव. सॉरी, हात पांय धुवन सकाळचें न्हांवता, बट आयज सकाळीं जायनासलें म्हणून बेडाचेर. आनी म्हणून आयज व्लॉगींग बीन कांय करपाक मेळोंक ना. ताका लागून म्हटलें आयज अशें उलोवया तुमच्या बरोबर. म्हाका तर दिसता हांवें आतां अशेंच स्टार्ट केल्लें. हें पळय अशें लावन घेता, उरलेलें वेस्ट जावपाक दिवंक जायना न्हू. सो तुमी बाजू में, हे बाजू में आनी
आतां ही लावयात. सकाळी बांगडे हाडलेली, सुंगटां हाडलेली आनी ताजें हुमण बीन केलें हांवें. बट न्हू बे शायन बरी दिसता. बाकीची सगळीं कामां घोवान केली. सगळीं म्हटल्यार कितें, झाडू एकूय मारूंक ना हांगा, पुसोंक बीन ना. काल एक्चुली हांवें पुसलेलें. सो यस, एंड झाडू मारूंकूच ना आयज. आसूं, जेवण हांवें केलें. तो सांगतालो आपूण भायल्यान हाडटा म्हणून, बट काल सॅटर्डे न्हू, हांवें खुबशें कितें कितें शॉपिंग केली, जेवली आमी. सो तातूंत भरपूरशे पयशे गेले. सी, शायन बरी दिसता. म्हजे कडेन नेल पॉलिशांची खूब कलेक्शन आसा. खाम खाम ते गंगूबाई काट्यावाडी न्हू, ची नाका नाका, हें नाका. सो तुमी फाटीं यात आनी हांवें काल शॉपिंग कितें केली न्हू तें तुमकां दाखयता. एक्चुली आमची पिकनीक आसा, स्कूल पिकनीक. सो ताका लागून आमी टिचरींनी डिस्कस केलें की आतां ते परी टायप तसलें कितें घालया नाका, क्रिसमसाच्या टायमार घातलेले ते. सो संडे मार्केटान गेले वास्कोन आनी रिजनेबल रेटीन, वा वॉट रिजनेबल रेटीन हांवें जी शॉपिंग केली न्हू. घोवाक म्हटलें म्हाका टॉप घेवंक जाय, पयशे दी. फक्त तेणें 500 रुपया काडून दिल्ले. 500 रुपयान खंयचो टॉप येता आतां. बट एक संडे मार्केट न्हू असल्या लोकां खातीर आसतात म्हणून ताज्या बजेटा प्रमाणे म्हणटा न्हू, हातरून आसा तितलेच पांय पसरोंक जाय. त्या भशेन थंय हांवें सिलेक्ट केलें आनी गेलें. सो हांवें कितें कितें घेतलें न्हू तें दाखयता तुमकां. जस्ट वेट. सी, हो एक टॉप, नेल पॉलिश लागतली म्हणून स्लोली स्लोली मातशें दाखयता. ओके, हो एक टॉप स्लीवलेस आसा. हांव स्लीवलेस घालतां. म्हाका न्हू वन ऑफ माय क्लोज रिलेशनशीप आसा न्हू, तियेन म्हटलेलें की स्लीवलेस कित्याक घालता, बट म्हाका लायक आसा म्हणून हांव घालतां. ओके, हो एक टॉप. देन हो एक टॉप म्हाज्या घोवाक खूब लायक जालो बाय द वे. आनी ही एक जिन्स, सॉरी जिन्स. ओके, सो जिन्स दवरता सायडीन आनी टॉप सारको पळय दाखयता. आनी आय एम बिलकूल ऑपोजीट ऑफ इट, डार्क कलरवाले. सो हो स्लीवलेस बांदनी टायप आसा. सो असो लूज लूज आसा. ओके, जी कोण लायक ट्रेडिशन्स फॉलो करता, स्लीवलेस घालूंक जायना, देन अशेंच रावंक जाय, अशीच राहायला पाहिजे, दुपट्टा असाच घ्यायला पाहिजे, तांकां लागून हांव फिटींग करचें ना. डोंट वरी, लूज लूज घालतलें. ओके, टायट फिटींग ना घालचें, डोंट वरी. सो ही शॉपिंग. आनी एक कितें तरी घेतलां. म्हाज्या न्हू पोटान खूब दुखता जेन्ना हांव पिरियड्स एंड ऑल जाता तेन्ना. इट्स अ क्यूटसो हॉट बॅग. सो डेट गरम गरम उदक घालून, एक्चुली उदक भरलेलें आसा. काल म्हाजें पोट दुखतालें. केन्नाची डेट आसा 25 तारखेची, बट आतांच पोटान बीन दुखता. सो तेन्ना मागीर अशें एवरी वन नोज दीस. आनी कितें घेतलां आतां याद येयना. आसूं, एंड ओके, आतां किचनान वयता, दाखयता तुमकां आयज कितें जेवण केलें तें. ओके, मस्त वारो सुटलो आनी ही पळयात म्हाजी तुळस. सकाळीच हांवें नाटली ती मातशी मातशी, बिकॉज वाड बरी जाता म्हणटा न्हू. सो हे आत्ताच कणसां येयली ताका म्हणून दवरली. आनी हे पळय, ही नाटला. हो एक हांगा नाटलो आनी हांगा एक नाटलो. देन हें न्हू एक्चुली हेजे जांबळिणीचें झाड ते पळयात कशें जालें. आनी जेन्ना हांव आईगेर वयतलें न्हू तेन्ना हें घेवन वयतलें आनी म्हज्या आईक दितलें लाय म्हणून. आनी तिका खूब लायक आसा हां, लायक प्लांटींग एंड ऑल करपाची क्रेज खूब आसा तिका. वॉटरींग, देन तांकां खत पाणी बरें घालता ती. आयज हांवें सुंगटांचें हुमण आसलें. सुंगटां दिसली खरें ती. ओके, पळय एक समज दिसलें तें. सुंगटाचें हुमण बरें जाल्ल्या कारणान आमगेर शीत काबार जालो. आनी कितें, बांगडे फ्राय केला. एकूय ना काबार, बट आसा. वेट हांव दाखयता तुमकां. हांवें रश्शाद मसाला तातूंत फिलअप बीन करून दवरलेलो आसा. एंड फक्त आतां राती कडेन तेंच तव्यान मातशें उदक पास करून फ्राय करतलें. 3 खाल्ले आमी आनी आतां 3 आसा. अशें म्हणटात की 3 भाजूंक जायना, बट कितें करूं यार, डेली ते शास्त्रां बीन पाळूंक जायना. सो ओ माय गॉड, फ्रिजीचो अवतार पळयात म्हजो. हें पळयात. ओके, सो हें मागीर हांव फ्राय करतलें. एंड देन बरें लागलें हां, चटणी बेस्ट आसा. ग्लो बरो दिसता न्हू.
थोडं पाड त्या ग्लोचेर वखदां घेवन घेवन तोंडाची टेस्टूच गेली, ताण लागली म्हाका. अँड हो चिमूल न्हू, चिमूल म्हणटा आमी, बारीकसो तांबे क्यूट दिसता. हळदी कुकमाक मेळ्ळलो बट हे वर्सा कोण तरी आमची, सो हळदी कुकमाक खंयच वचोंक मेळना. डॉक्टरान सांगले ज़्यादा पानी पियो, तेल का मत खाओ, मसाला का मत खाओ, आनी कितें गागल कर, स्टीम कर, अशें अशें कितें सांगलेलें आसा. बट ते सगळें बसता मातशें. सो म्हाका आतां कमेंट करून सांगा, म्हणजे ते जे डेली ब्लॉग व्हिडिओ दाखयता न्हू ते तुमकां पळोवपाक लायक जाता, अशें भोंवन धाप लागता, विकनसूय येयल्ली आसा. अँड घोव ना, वचया सकयल पळोवया स्लो स्लो कितें करतात ते. म्हटल्यार अशें दाखोवया की ओ माय गॉड म्हाज्यान जायना, तरी हांव मातशें फ्रेश वारो खावपाक येयलें म्हणून. ओके चलो, नाटकां करूंक जाय बायलांनी हां, तेन्ना तुमकां रेस्ट मेळटली, नाजाल्यार कांय नासता. दीसभर कपडे धुयत रावा, तेंचे चड्डे धुयत रावा, अशेंच आसता तें. स्टॅरकेस देंवता, स्लोली स्लोली वयता. आयज न्हू बाबडो तो कोणाक मेळपाक बी वचोंक ना, फ्रेंड्सांक बीन, बिकॉज हांव बरें ना न्हू. स्लोली आतां वचया आनी पळोवया. ओह नायस. हे सकयल 2 फ्लॅट्स आनी वयर आमचे 2 फ्लॅट. अरे ओके, बकेट तर हांगा आसा, बकेट हांगा आसा, आनी म्हाजी गाडी आसा, पप्पाची गाडी आसा, म्हाजी सायकलूय आसा, बायक ना. आमची एक्चुली 2 गाडयो आसा, मॅस्ट्रो अँड स्प्लेंडर. आनी हे आमच्या सासरबुवाची गाडी, मस्त धुवन चकचकीत केल्ली पळय. वाव, सद्याक आतां हांव यूज करता बिकॉज बंद पडूंक जायना न्हू. तुजे कडेन हेल्मेट घालून दवरलें ताका. आनी हे गेले खंय, पत्तोच ना तेंचो. टमाट पळय, टन टन. आनी हांव उदक घालता, हांवेनूच उडयली बिया आनी रुजला हांगा. घोव म्हणटा हांवेन उडयली आसतली. अरे तूं कसो उडयतलो, हांव किचनान कामां करता आनी हांव हांगच्यान वयल्यान बाल्कनींतल्यान उदक उडयता. म्हाजी बाल्कनी ही पळय साडी दिसता, ती साडी धुवपाची आसा. 2-3 दीस जाले धुवूंकूच ना. ओके, बट हे लोक गेला खंय. हांगा आसले, हांगा धुताले ते पळय. हांगा आमचो एक बेजीन आसा, पायप आसा हांगा. म्हाका वयल्यान दिसले ते, आतां ना खंय गेले जाणा कोण. कितें खावपाक हाडल्या पुरो हाडटा, कितें समोसा भजी, फेवरेट तांची खानदानी संवय भजी वडा पाव खावपाची. म्हाज्या घोवाच्या न्हू आज्याक खूब लायक आसली भजी, मिरच्यो भजी खावपाक खूब लायक जाली. तेच म्हाज्या चेड्याक संवय आसा खावपाक. सो आसतात न्हू. देन एरोप्लेनाचो आवाज येता, वी आर इन गोवा ना, सो हे आसतातूच. हांगा लागीं एअरपोर्ट आसा दाबोलीम, सो एरोप्लेनचो सतत आवाज आसता. आनी त्या परस हांगा कन्स्ट्रक्शनची कामां चालू आसा. ही बिल्डींग केन्ना जातली जाणा खंय, सगळें जालें हेजें पेंटिंगूच आसा. अँड सो ओके, इतलेंच उलयता. आनी बांगडे फ्राय करता आसतना दाखयता आसलें तुमकां, बट आयज म्हाका तें काम घेवपाचें ना. अँड सो ओके, हो ब्लॉग हांगाच एंड करता. आनी होपफुली फाल्यांच्यान रुटीन हांव म्हाजें स्टार्ट करतलें. आनी म्हाका प्लीज कमेंट करून सांगा की तशें म्हाजे व्हिडिओ बरे दिसता की हांवें तुमच्या बरोबर डायरेक्ट उलयल्लें बरें दिसता, ऑर दोनी मिक्स करूं. अशें तुमी सांगतात न्हू, सुटेबल आसा, म्हाका कम्पॅटेबल आसा आनी तुमकां सुटेबल आसा, तुमकां बरें दिसता तें तुमी सांगात. देन सो असो गेलो म्हाजो आयचो दीस, मातशी नाटकां बीन करून. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू ब्लॉगान. टील देन बाय, सी ऑल, टेक केअर अँड थँक्स फॉर वॉचिंग.